हैंका गिरे खबर है साला रात को नींद नहीं आता इसलिए आंखें लाल रहती थी, लेकिन इन्होंने सोचा कि साला उड़ रहा है इसलिए लाल है आंखें. सस्ते नशे कर गया इसलिए. सस्ते नशे. So असं की नाही. Never judge a book by its cover, but we judge everything by the first look, no, first impression, last impression. One person specifically called me some late नाही का, आणि ती एक सॉंगाची लिरिक्स आली. जगान सगळे तुका पयस केल्यार याद दवरा तुझा भावा तूच म्हजो भाव. जगान सगळे पयस केले. If Arjit Singh comes tomorrow smoking a cigarette and gives you an interview, his reputation will go down, right? And rapper whose whole foundation is laid on gangster rap, तो पळता दाखव हे करतो ना जाल्यार करतलो तरी कितें. हे म्हणटा आपलोच मोठो. सो मोठे जायात, मोठो करात आनी Namaste everyone and welcome back to another episode of 3XP. I am Kunal Raj and today we have someone who is a true Goan rapper. His flow is unmatchable and someone with great lyrics. Amit Naik aka Waking Grunt, the legendary Waking Grunt. किती म्हणतात का legendary स्लँगान जावेगा लाईफ. So before we start, I have heard this line from you like nowadays loka offend जावपा it is like become an hobby. So has the graph increased or decreased over the period of time? From the time till now I think it's growing and it is actually rapidly growing. Like everybody it seems to be like waking up eyes kitri poya to get offended, you know, and kayat miyana then they make up drama to make something out of that, and it is like a pinpoint करप आणि मागीर ते रिसर्च करप जे कितें करूंक मेळटा कसो खोपोवंक मेळटा ते कितें. बट आय होप दॅट इट बिकम्स स्लोली फेक जावपा जायना जाल्यार सोंपतलें मरे सगळें. द रायटर्स कंटेंट क्रिएटर्स हें ते कितें जावं रियलिटी वील बी आउट ऑफ द पिक्चर नो, एंड द प्रोपोगेंडा इमेज ऑफ वॉट एवर दे आर ट्रायंग टू गिव यू इट विल बी लायक स्पून फेड इट टू एवरी वन नो. Ultimately the world will be like heading towards a directionless जातलें नो. पळोवया केन्ना कितें जाता. या कितें दिसता दॅट इज लायक वॉट पीपल कॅच रायट. फॅक्ट चॅक्स ना न्हू. वॉट्सॅप युनिवर्सिटी हेंच्यांनी PhD घातल्या न्हू रे. तेका लागून आतां कितें सांगतलें अगे अंकली बायक व्हडले उलयता आय डोंट वॉन्ट नो डिसरिस्पेक्ट बॅक इट्स अ फॅक्ट. आनी तेका लागून आतां पयलीं सद्या तूं खंयची इव्हेंट कितें जाली जाल्यार आतां फाटल्या एका ती छत्तीसगड खंय तरी जालें ते व्हिडियो व्हायरल जाले तो हॉस्टेल गर्ल्स हॉस्टेल. When the facts were checked, it was a different story. But then again, at the social media boom, the authentication of news is not, meaning it is happening so fast. Authentication करपाक time ना. आणि म्हटले कुणाल थंय आलो एकल्यान कुणालाक अहें केलें रे कित्याक केलें बी तें खबर ना. वॉज कुणाल्स एक्शन जस्टिफायबल दॅट वॉन्ट मॅटर अंटील अनलेस द कन्क्लुजन कुणालान तेका मारला कुणालाक मारलो रे हे जालें सगळें हाय. दिस इज द आणि 10 जाणां शेअर करतले आणि इट विल बिकम लायक हा रियलिटी. आणि मागीर कोणी धाडले ते खबर ना खंय आले ते खबर ना. What's your story like Waking Grunt and specifically what's the story behind the name? Actually it's been so long we don't remember much about the name. ते आता हांव वैभव आलो. वैभव was the co-founder actually. म्हणजे long back in 2013 something I was learning acoustic guitar and he was doing his music production शिकतालो आणि DJ mixing बी शिकतालो. तेन्ना we just thought of like coming together and making something. And as we both were learning, I think it wasn't good. It wasn't sounding good. And we were being honest. So Grunt came from there. And whatever things we were doing, it was about waking the society. Okay, बरें कितें करपाक. So Waking Grunt something I कितें केलां आसतलें. आनी कितें स्टोरी जाय सांगली न्हू. पीपल कन्फ्यूज करता कित्याक नाव वेकिंग ग्रंट वॉकिंग ग्रंट बीन तशें कन्फ्युजन जाता. अर्द्यांक आजून खबर ना वेकिंग काय वॉकिंग दिसता. या वॉकिंग म्हणजे वॉकिंग अरे कित्याक म्हणजे आय डू आय पार्ट वायल वॉकिंग वॉकिंग. या बिकॉज एक्चुअल ती कशें लायक वेन आय डिस्कवर्ड या म्युजीक बरें स्टार्टींग दीस इज गोवा ट्रॅक केल्लो पळय देन आय वॉज लायक वॉकिंग ग्रंट वॉकिंग बिकॉज ते रीड करपाक कोण इन डिटेल वचना ते फॉन्ट मातसो वेगळो. असं मागीर ते उरलें ते जालें. देन वी स्टार्टेड अ बँड एंड स्टफ. इट्स अ लॉंग एवोल्युशन आय फील. पण ते नांव एकदां दवरलें ते उरलें न्हू.
It doesn't make a difference. Making run, yeah. They're walking. Doesn't Last matter. it is Doesn't like matter. Doesn't matter. Yeah. Until unless they come to know where I upload मतलब म्हणजे आमचे लिंक सगळे मेर पुरो नो नाम मी काय रखता तो आयडेंटिटी मरे पण तुझं नाव मी तें म्हाका दोगां खड्डो म्हणून आसा आयडेंटिटी कशी आसता इट डजंट मी आतां थोड्यांक मागीर नांव सुद्दां खबर आसचें ना पूण दे हॅव सीन माय व्हिडिओ आनी खंय ना खंय तरी पयलो आसतलो दॅट इज तें न्हू आनी कितले आयडेंटिटी पळय वालर घेवन पोटा भन्ना कळ्ळें मरे तो वळखो ना वळखो until unless something good comes out of that thing, no, then only it is justifiable. Okay, walking, making, until unless I'm getting bread and butter out of it, and it's okay. किती म्हणणं नाही म्हणणं तो आता तू स्टाईल बीन चेंज केला लाईक स्टाईल ना song no and पयरू गेली I was supposed to make MLA for some of my work, and as you see from the school days we have learned this code book is we shouldn't judge a book by its cover, but it is not implemented everywhere. So anyway I go like for that long be again if you are unemployed then a stamp is on your forehead, no, that is good for nothing. So तें आतां म्हणटा तें काम आहलें तर खरें सो तें हांवें दागी घेवन गो येतलो सो गेलो लायक आणि मेंटेनन्स चड दिसता मेंटेनन्स दागयेक ना रे जळलेले जळले सो तेकाच लागून तेका मेळपा ना तेका गेली कामूय जावना काय ना दागी सॅक्रिफायस जाली तेच म्हणटा पयरूच पयलो तुजो पोस्ट बीन दाडी आशिल्ले आतां हांगा येयला दाडी गायब जाता तेच न्हू हांव वॉज सपोज टू कम टू मीट हिम एट मारगांव सायड ओनली हांव थंयसून घरा उना थंयसून मडगांव येयला तो मेळटलो तो ओके ही इज अवेलेबल ही टोल्ड सो तेन्ना हांव ते वॉशरुमान थंय हारलो न्हू थंय गेला आनी थंय मागीर कातर घेवन येयलो थंय मागीर कट केलें ओके आनी मागीर ऑप्शन ना बलिदान गेला समजा जे पडटा बाबा वॉट पेट कसं वाले पापी coming to your work Ada, every artist takes some inspiration from reality and everything around himself, right? When you were suppose depressed or under some relationship turmoil, have you dropped a track and you have felt good? तशें बीन झाला? Everyone has their highs and lows, right? And I've been to rock bottom so many times I don't even remember कितले झाले ते म्हणजे there have been times where I've been like fighting with my demons and stuff. Everybody goes through that. Only the thing, the difference is they wear a happy mask just so that society accept them as a normal person. Otherwise, if you're gonna actually try to express every dark thought that comes in your mind, eventually you'll end up in a psychiatric hospital because there is no social acceptance of those things. No. So there are many things. Starting on म्हटलेले फुडलो आमचो डार्क जातलो एपिसोड but yeah, relationships and all, they are like one hurdle in life. The early you get into one and come out of one, the better you are in later life. You become more wiser, no, basically. दिल टूटने के बाद ही कितें म्हणटा ते अच्छा म्हणजे सगळें यू गेट टू नो अबाउट रियलिटी एंड यू ऑब्जर्व करूं शकता बरो मागीर कोणी गाई मार जाल्यार कितें फरक आनी कितें लोक म्हणटा कितें तूं नेगेटीव पोस्ट बीन चड घालता म्हणटले तो की आतां म्हणटाय कितें करुया वी शुडंट वरी अबाउट द थिंग्स वी कांट कंट्रोल रायट बिकॉज आफ्टर ऑल वॉट्स द पॉयंट कित्याक तो आतां तुका कितें म्हणटा तुवें म्हाका म्हटलें आतां कितें एट अ टायम म्हटलें दॅट इज युअर ओपिनियन न्हू ओके तूं आतां युअर प्रेजन्स इज व्हॅल्युएबल इन माय लायफ देन आय एम गोना जस्टिफाय माय एक्शन अदरवायज कितें लायफ गोज ऑन आसतले भरपूर खूब जाण आसतले सम वील कॉल यू नेम सम वील ट्राय टू ड्रॅग यू डावन बाय इनडायरेक्टली आय टेकिंग यू इन सम प्लेसीस लायक कितें आसूं शकता रे सम इफ लायक यू आर नॉट डुईंग वेल फायनान्शियली then they gonna come at you with their own possession, material possession, but you know that your material possession doesn't have any value in your life, but those people actually value a person by their possessions. तेजे प्रॉब्लेम ना आम्ही काय करणे तर घेऊन जमणार रे. Coming to the audio production part, do you feel the pressure of producing track consistently to stay relevant, because until you show up to people feed you are not there, right? हें कांय ना रे तें बेकिंग रँक हॅज बीन ऑन एंड ऑफ मदीं आमी चॅनल बी सगळे डिएक्टिवेटूय केल्ले जाले इट डजंट मॅटर
The main thing why we do songs is like आता पळय तुजी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशली एकले पर्सन सगळ्यांची एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता मेक एनीथींग तूं आतां वयता यू शुडंट लेट दॅट इज युअर इंडिविज्युअल रिस्पॉन्सिबिलिटी रायट तशें एक म्हाका केन्ना दिसता कितें एक्सप्रेस करपाचें दॅट टायम वी कॅन एंड अप मेकिंग सॉंग बट देख मोटिवेशन तुका केन्ना ना तेन्ना उरतात न्हू गे आनी द मेन थिंग इज आय कॉन्ट डू माय ओन प्रोडक्शन आमचें आतां पळय जोवीन स्क्विशी स्टोन दत्तू सावल आनी खूब जाण गोंयचे खूब जाण भुरगीं आहा दे हेल्प मी आउट एंड दे हॅव बीन दे फ्रॉम अ लॉंग टायम न्हू आतां थोडे करीत पूण चडशे हेच करता आनी ते वेन एवर दे मेक सम न्यू कंटेंट म्हणजे ते कितें प्रोडक्शन बीन हें करता दे सेंड मी लायक इफ यू आर विलिंग टू गो आनी हें करया म्हणटा सो आनी मदीं आतां म्हाका केन्नाय आतां पळय आतां इंटरनेट इज सो वास्ट सो मेनी कंटेंट म्हणजे beats and all are available. You don't actually need your own producer, your original content. There are producers worldwide who offers you the beat for free, no? And even you can monetize and earn from them. You cannot perform live, man. That is another case. But at least you can upload and channel. म्हणजे तुका डिस्प्ले करपाक कितें तरी कंटेंट मेळटा न्हू सो ते आहा रे तो हें ना गॅप उरता मदीं मदीं एक इज लायक लायफ न्हू अनप्रेडिक्टेबल जाता येस आणि टॉकिंग अबाउट सायफर 2021 like I had seen that track, one of my favorite. Like so many creators, different flow, different style on a one track. So that collaborative process कसो असता because सगळ्याचो style different आहे but you're matching it on a Cypher तुका कितें सगळे everyone was talking about their own thing, no? There was not a related topic wherein everyone was rolling around it. Everyone was expressing themselves, but the beat was same. But beat was given to y'all, and then y'all. It was his, no, Somayuki's, no. He told me to be a part of it, and I was like, okay, everyone is this. Why shouldn't I? खूप आहे पहिले मध्ये केन्ना सायफर गोंयचे ते कितें कोण घालता रे पळोवया आतां कोण केन्ना पावता तो खंय पूण थंय मागीर थंय पावता तेन्ना अशें दिसता न्ही की आनी घालपाचें मातसो मोटिवेशन आसतलोच न्ही म्हाका पाट मोटिवेशन म्हटल्यार आतां कितें जावन लोकांक प्रूव करूंक हें करतलें बिकॉज I चडशी माय सॉंग्स आर अबाउट होप एंड प्रिजर्वेरन्स आय गेस एंड मदीं आय नेवर लायक रिच लायफ हें तें आय कितें एक्सप्रेस हें कितें म्हणटा तें म्हाका जाय एम्बिशन कितें दाखयता केन्ना हांव जिखतलो बी तें एक सॉंग आहा पूण अशें फ्लॅक्स चडशीं आतां कितें द थिंग्स वीच गो ट्रेंडींग रायट नाव द थिंग्स वीच आर बीन कंज्यूम बाय द टीन्स एंड स्टफ अबाउट पार्टी आम गँगस्टर शेक एंड ऑल दॅट स्टफ दॅट इज वॉट दे रिलेट टू आय फील तितलो हांव तेन्ना भितरचो chances are very low, but in the game, why game hai? Chances na. So, yeah, I'm not trying to be a pessimist, but then again, pessimism is not something bad, okay? It's reality. And if you are being a pessimist, then you also have to be more optimistic also at the same time to channelize that energy into something better, to create something better. So it's okay, man. लोकांक दिसता ते दिसा like it shouldn't like you're pessimist and you're by न्हिदता तो समतो like जायना आमचे कडेन ट्रॅक न्हीद रे 4 दीस मग एक दीस असो की सगळ्यांक न्हीद येतलो गो कळ्ळें तितले तरी जाय न्हू अदरवायज वॉट इज द पॉयंट टायम इज रनिंग लायक अ वेविंग हँग फ्रॉम अ मुवींग ट्रेन चलो बाय चलता आनी तूं पळयता आनी तरी तूं काय करता एक तर धांव नाल्यार ट्रेनी फुग्यान वता मत तरी बायक गो लवगेन नाका सोंपो हो टायम. So it's going more of honest talks with Amit Naik. Like you have been interviewed so many times, right? What do you hate about interviews? Okay, I hate about interviews. The interview should be spontaneous. You shouldn't be made aware about the things they're supposed to ask you. In many of the interviews, they ask me in person, what you want, what questions should we ask you? Then how it will become an interview, man? It will be something, it will be like a projection, no, wherein I am the one who is like ordering everything. Yeah. So you'll prepare a list and you'll say, "Arey baka, here 4 questions." Interview कयाच पाहता इंटरव्यू कितें तूं हांगा बसलो न्हू this should be like a prison chair आनी तूं सांग सगळें सांग. It should be like that, no? Okay, if I see on live screen that I am uncomfortable expressing, then okay. But the interviewer should at least be okay. This is the question. If you want, you can answer. No, na पहिली विचार ना हे विचार तुका ना keep that out of the line. तल्ले मागीर interview करें. मागीर it's scripted thing, no? It is more like the daily soap channels, no? आता म्हाका आतां कितें म्हणपाक जाय कोणाक I'll make you answer, question me something related to that and indirectly I'll come to that point and लोकांक करतलो मामांग
काय ना काय ना. हां लायक एक पॉडकास्टान आमी उलयताले प्रिवियस गेस्ट लायक ही वॉज आस्क की तेणें सांगलां हांवें स्ट्रगल करूं ना इतलो टू गेट द रोल मागीर हेडलायन्सान घातला तेमी की दीस पर्सन डीड नॉट स्ट्रगल इन हीज लायफ म्हणटा तशें बीन मागीर मॅन्युपुलेट जाता तें. मॅनिप्युलेशन इज एवरीवेर रे. आतां तूं मॅनिप्युलेट कितेंय करूं शकता कोणी. आतां न्यूज ऑल्सो आय वर्क फॉर न्यूज मिडिया ऑल्सो. सो वेल अपलोडिंग द मेन हेडलायन टायटल बी घालतना वर्क वी टेक द बेस्ट कंट्रोवर्शियल पार्ट and that we put so that people watch that thing and then realize it was nothing serious. कळतं का? Clickbait करता. तेच न्हू. इट्स ऑल रायट मेळ्याक एकलो करता कितें तरी जुसता. So as you were saying like your rapping style is more into social मरे social political issues आनी तशें रिस्की आसता आय डोंट. आतां तुका भंय न्हू. आतां तुका भंय जगपाकूय भंय सगळ्या हेका भंय. बट रिस्क आसतात न्हू. इफ यू टॉकिंग अबाउट रियालिटी दे आर पीपल हू आर मेकिंग श्योर रियालिटी डजंट गेट कंज्यूम बाय द जनरल पब्लिक नो. दे आर लायक द डिफेन्सलेस फोर्स हू आर बीन इनडायरेक्टली गवर्न बाय द एलाइटली कोण ते हे करता ते. इवन इलेक्शन्स नावडेज इज मोर अबाउट वोट बँक पॉलिटिक्स एंड द कॅल्क्युलेशन्स इन ऑल नो. दे जस्ट फोकस्ड ऑन द 40% vote share from which they're going to get elected by. And their duty is to keep those 40% happy. It doesn't matter what the 60% are doing. No, तेच आहे न्हू सगळे. रिस्क आता तेंच्या अगेन्स्ट गेलो. You have to play smart man. You cannot be brutally honest and get away with that. At least not in India. At least गोवा तरी आता लो चालू जाता रे. सो आता आमचे जिबेक हाड लावपा जाय. पूण पळय अजून तरी जावना इतलें जावन. खूब वर्सांचो एक्सपिरियन्स आफ्टर these words are after a lot of years of experience, right? एक्सपिरियन्स घेऊन काय नाही येणार आहे. एक्सपिरियन्स घेऊन एक तर तू यू लर्न टू कंट्रोल हाव नॉट टू रिएक्ट टू एवरीथिंग. नेवर गिव अप. तुका एक बेड टायम मोटिवेशन काही हांव म्हणटा नेवर गिव अप. यू शूड नो वेन टू गिव अप इफ यू आर स्मार्ट इनफ. देयर इज अ थिन लायन बिटवीन एवरीथिंग रे. यू कॅनॉट जस्ट कॅरी ऑन एंड ऑन. ओके कर तू पण रियालिटी पयस धांवनाका. फायंड अ सस्टेनेबल वे म्हणटात न्ही ते. हय रे. कट मारपाचो सारक्या टायमार. कितें एवरीवन हियर विथ टायम एवरीथिंग फेक्स. इवन युअर एक्झिस्टन्स माय एक्झिस्टन्स कॉन फेक अवे. बट until unless we are alive we need to do something, right? तूं हेका हेल्प करूंक पावोंक ना पळय. तेका जर 50,000 जाय करपाक टू सेव हीज लायफ 50,000 जाय. बट ही इज एक्चुअली प्रिविलेज इन कितले हांगा आनी एकल्याक 5,000 दिल्यार तेजी लायफ चेंज जातली. सो तुवें 50 जायना. डोंट बी डिसहार्टन बिकॉज यू कांट गिव हिम 50 की कांट हेल्प हिम आउट ऑफ द 50. 5,000च्यान 4 जाणांक हेल्प कर मरे. आनी हेजे मातशे पळय मागीर सुसेगाद कर. कितें तरी ऑप्शन आहा. तुजो अमावंट चड आहा मागीर अमावंट इज एक सांगता रे तुका एग्जाम्पल. या गॉट इट. इट्स लायक इफ यू आर हेल्पिंग द रीच वन एंड गिविंग 50 आनी तो काय मॅटर करपा ना. लायक I think this is a Bible quote. खबर ना खंय तरी quote that if you are doing something some righteous thing in your right hand, your left hand shouldn't be aware about that. पूण आतां करच्या पयलीं तो लेफ्ट हँड हो दिवपाक पावला हांगा कॅमेरा आनी घेवन सगळे रेडी आसता. दॅट इज रॉंग रायट. हेल्पिंग दिस पर्सन आनी फोटो पयली आसता. कोंकणीन कोणी कमेंट मारलेलो इलेक्शन टायमार तो सम हय ताजो सगळे लास्ट इलेक्शन टायमार सेल्फलेस दाखयता. दॅट इमेज बिल्डींग इज गोईंग ऑन. तेन्ना कोणी फस्टच कमेंट बरयल्लो थंय बरें काम करून तेची जायरात करची न्ही म्हणून. आनी एक्चुअली दॅट इज सो ट्रू. आनी कॉमन सेन्स इज नॉट कॉमन एनीमोर. सो आसून दिसता ते खोपता. Yes. Yeah, so that was some heavy part from Amit. Let's move on something light. We'll have two options, this or that. So you select. Relevant कितें विचार. So what is expensive as per you, diamond or आमचो गोवन MLA? Obviously diamonds I feel. And if diamonds could actually come to life, they would be more loyal than MLA. Loyalty is more expensive I feel. And in Goa it comes cheap. सर पार्ट तेंचे वेल्यान तकली अशी. ओके रस्त्यार रे आमी गोवन रोड्स और रोलर कोस्टर. I'll prefer Goan roads because in roller coaster the path is all खबर आसता तुका असो वयतलो हांगा जम जातलो. Goan road comes with surprises. Expect the unexpected. तूं वलता वचून फुडें डायवर्जन ना बोगूच ना. रोग सोंपलो हो गेलो. You get surprised man every now and then. आनी पडलो उद्दा जाल्यार. Okay, change करा भी क्वेश्चन समझे. Talking about comedy show, कपिल शर्मा शो और गोवन असेंबली.
कपिल शर्मा मध्ये कपिल शर्मा पळयतात तर बट आय यूज टू वॉच लॉंग बॅक तेन्ना सुनील ग्रोवर बी आसलो एक टायम इट वॉज एपिक रे आनी कपिल शर्मा शोच्या कळ्या दे रोस्ट त्या को एक्टर्स नो and that is actually funny and people like it that much. In Goan assembly, roasting is going on, arrogance, ignorance, everything is on to next level. And it is more funny, I feel. And that got level maybe Siddhun सोडला असतले Kapil Sharma. गोयची assembly पोपा. So let's not get into that. But actually in Goan assembly, even though everything is so funny, they are getting paid for this drama also. The joke is on us, man. Live streaming min kela hai 40. So but the joke is on Goans, no. The whole drama thing, everything, where it goes, man. काय ना आम्ही आसता काय होता म्हणटा तो हे करता पण लास्ट the joke is on us. And it is funny and sad at the same time, man. That shit. आम्ही मेम करता आणि मागीर शेअर करता. Oh, the joke is on us, man. We elected them. We made them stand there and make the comment, and then we meme करता गायड करता हे ताका अशें म्हटलें तशें म्हटलें. दे आर लायक सास भाऊ कळ्ळें तुका फक्त तेंच्या आतां लग्नां जावंक ना तेच रे. इंडिपेंडंट रॅपर ऑर सायन्ड? Independent, I feel. Sign करप एक बरी गजाल तुका because without marketing and branding you won't reach anywhere. Because the internet is filled with 99% junk, I feel. And to get your content visible for the normal user, you need branding and marketing. And those are that is done actually by the team. No, usually the companies have that. But they take a chunk of your thing also. No, nothing is free right now. But if you are independent and out आता independent आणि तुझे 10 listeners आणि तू signed आणि तुझे 100 listeners then 10 जाण पळयले जाल्यार तूं जोडटलो 10 रुपया आणि तेंचे 100 जाणांनी पळयले जाल्यार तेन्ना जोडटलो तूं 20 रुपया 10-15-20 हय कितें जोडटा डिपेंडींग. इंडिपेंडंट हांव तुका कितें म्हणटा तूं यू हॅव द फ्रीडम मॅन. समटायम्स द लेबल्स इन ऑल they want to make your music more commercial so that they can brand it well, no, commercially करपाक येता. That is why all the EDM and all this genre came only after this parties चालू जाले पळय जेन्ना वर्क रेकग्नायज एज अ वर्ल्ड पार्टी एंथम करूं शकता आनी थंय तुका क्राउड आनी वी कॅन गेट रेवेन्यू फ्रॉम दॅट एंड दॅट इज वे द सॅक सॉंग इज ऑल्सो पोर्ट्रेड एज अ पार्टी एंथम, नो. मागीर टुमॉरोलँडाक खंयचे ते एनादर लव काय खंयचे तरी कितें तरी ते सॉंग आनी इट इज रियली सॅड सॉंग पूण थंय डम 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 लोक नाचता कितें आयक ताका लागून लिरिक्स आयकत ना न्हू. दे ग्रूव ऑन द बीच बट वॉट द सिंगर इज सेंग नो वन इज बॉदर्ड. On the social there are people filled with all fake followers been. How you identify them with the work? आतां कितें हांव तुका एक प्रोजेक्शनाक लोक जगतात एक प्रोजेक्ट करपाक इमेज यू नो हय रे तेंचे सगळ्यांचे एक्सेंट ऑल्सो चेंजीस डिपेंडींग ऑन द सिच्युएशन. ग्रोथ आनी सिच्युएशन खंय आहा तो आतां म्हाका सांग तूं रेस्टॉरंटाक ए ब्रो कॅन यू गेट मी वन बर्गर प्लीज मोज ते हय भाई म्हणटा बर्गर बऱ्या पाट तेच न्हू प्रोजेक्शनार रे हंबलनेस इज डिसपियरींग. पूण देन अगेन सगळ्यांक करचें पडटा नाल्यार कितें करता न्हिदचो पडटलो घरा मेरेन. पूण फेक फॉलोवर्स आहा रे खूब जाणांचे आनी ताका दॅट इज वाय आय डोंट वॅल्यू पीपल ऑन द बेजीस ऑफ देयर फॉलोवर्स. नो, फॉलोवर्स कॅन गो हाय गो लो. योर लायफ शूड गो ऑन, नो, इन बिटवीन. And they feel like people can't recognize, but if you just scroll through followers you will know ki bhai fake asa gaya. You have Russian followers in your following that with zero followers. ते फॉलोवर ना बायक हांगा कळ्ळी पापा की परी बी कितली जाणां आसता ती सगळ्यांची. पूण हांव म्हणटा कित्याक पळय दीस इज वाय कॉम्पिटिशनय वाडलां की तूं आतां म्हाका सांग कोणी आपले चोगवान घरा फोटो मारून केन्ना अपलोड केल्या बिकॉज दे होम द लायटनींग नथींग इज एज पर द हे न्हू परफेक्ट कॅफीन वचूनच कित्याक मारूंक तुका फोटो रावता तूं 24 वरां घरा आनी मदल्या खंयच्या 4 वर्सांनी एकदां वयता ते अर्द्या वराक आनी ते मात 100 फोटो आमकां मामा करता. लेजर डिटेक्शन ना आसा थ्रू पॉयंट एक फोटोग्राफरा बीन दवरपाचो मागीर काडपाचो हे ब्रो तेंचीच ना रे. दे आर वी आर द कर्स जनरेशन आय फील 90s की आमी सगळें पळयलें
STD पळयली, PCO पळयलो, बेश्टे ते ब्लॅक एंड व्हायट मोबायल पळयले, CD पळयली, फ्लॉपी पळयली, पेन ड्रायव पळयलो, आतां डायरेक्ट ब्लूटूथ हेडफोन पळयता ते. इफ एवरीथींग शट्स डावन नो, वी कॅन गो बॅक टू लँडलायन मॅन. वी डोंट हॅव अ क्लू. आमकां प्रॉब्लेम मातशें ना बिकॉज वी हॅव लिव्ड दॅट लायफ. हे आतां नवे जाल्या पळय तरणाटे तातयांसून येयल्या पळय. इंस्टाग्राम जर बंद उगयलो कोणी 2 दिसां हेंचे लायफाचो एमूच सोंपलो मरे. तुवें पयला आसतलो न्ही स्टोरी घालता पळय, अरे इंस्टाग्राम सर्वर डावन हा, रीच आमचो. इंस्टाग्रामार पयलीं आहले न्ही म्हाजे 17-18 फॉलोवर्स, आनी डेली म्हाका मागीर तेंची दिसतालें न्हू कितें करता ते. ऑब्वियसली यू कॅन रेकग्नायज वॉट इज रियल वॉट इज फेक. आनी समवेर डावन द लायन इट इज एक्चुअली प्रूवन बाय द तेंच्या रिसर्चान कितें जालां मरे, द मोर यू get engaged in the social media content, the more depressed you feel. Because you tend to subconsciously म्हणजे कंपॅरिझन जाता न्हू बाबा, आपूण घरा पडले आपण काय तो पळय मरे हांगा गेलो ते पीपल टू फ्लॉन्ट दे हें कितें म्हणटा ते हांगा थंय गेलो हें ते एनवी करपाक लोकांक ते पोस्ट करतात. आनी ताका लागून मागीर हांवें कितें केलें, इट टूक मी एटलीस्ट 2.5 months डेली अनफॉलो मरे. अनफॉलो म्हटल्यार इफ यू आर फॉलोवींग मी, तुजो फॉलो का बाई, मागीर तूं बॉब मारतलो न्हू, होच काडलो तुजो फॉलो काडलो आनी हांवें बाबा म्हाजो फॉलो काडलो चल. आनी हांवें 0 फॉलोवर, म्हाका नाका कोणाचें पळोवपाक. आतां इंस्टाग्राम ओपन केलो जाल्यार कितें म्हाका मागीर कांय दिसना, फक्त केन्ना पोस्ट घातली कोणा एक जाणा फॉलो करता की 0 ना हांवें 0 डेली इंस्टाग्राम हांव ब्लॉक करतालो न्हू भाई, पुरो आले आयचे पुरो आले. दोन म्हटल्यार आनी आय डीड दॅट फॉर पीस ऑफ मायंड रे. कितली हांवें सुद्दां इंस्टाग्रामार टायमर घातलो 30 minutes आयफोन म्हणटा भायर लॉक्ड आउट. तेच रे, बिकॉज ना रे फायदो. आनी दे कीप यू सो हें कितें म्हणटा ते दवरता रे थंय. यू गेट टू सी so many things, no. Otherwise, for a search box, you won't see the public posts which are there, no. They want to hook you up, and those posts are actually showed to you by the algorithm. तू कितें सर्च करता. एक फावटी तो पेट्याचो व्हिडिओ पळय, पेटोच पळयत राव. एकदां गुगलार खंय सर्च मारलें, कितें पयलें काय वेस्ट मायक्रो ना हेज्या हेअर ड्रायर ना कितें तरी मारलेलें सर्च, आनी पाक वयता थंय गुगल एड्सान, ते यूट्यूब एड्सान, ते इंस्टाग्राम, तोच दिसता. It's scary, रे. Even your best friend won't be knowing more about you than the Google search. तेंका सारकें खबर आहा भुरगो रातचो वचून खंयची पॉर्न सायट सुद्दां पळयता. नेक्स्ट टायम तुका तेच कस्टमायज एड करता की तुका जाय तेच न्हू. तेच आय साहेब उलोवपाक उबा. आनी कितें आतां हितून खबर आहा, कोण भुरगो आसता हू हॅज द फ्री विल, म्हणजे तोची मायंड सारकी आसता न्हू, हू कॅन कंट्रोल हीज मायंड, दॅट पीपल कॅन कम आउट ऑफ दॅट. म्हणजे आपल्या लायफान कितें करूं शकता. थोडे जे आसता अशें चंचल म्हणटा कितें हू आर गोईंग विथ द फ्लो, ते मागीर त्या फ्लोआन अशें घुंवून उरता दॅट समवे दे फील एट अ पॉयंट ऑफ टायम ते हल्ले काय लायफान, वीच इज जस्ट फॉर टेम्पररी. इट इज अ फेज न्हू. सो इट इज अ सॅड थिंग. आनी आतां कितें आतां पळय, इफ यू आतां चोडवांचें हांव सगळें मागीर ट्वीन पॉयंट मागीर ते बॉब मारले. चऱ्यांचे चऱ्यांचे पळय, चऱ्यांचे आतां चडशे पयलीं जिमान लोक कितें, इट इज अ गुड थिंग. आय फील फिटनेस इज अ बेटर थिंग. पूण पयलीं जिमान वयताले लोक कितें एक्चुली बिकॉज दे केअर अबाउट द फिटनेस न्हू. नाव दे गोईंग टू जिम बिकॉज दे वॉन्ट टू पोस्ट अ बेटर लुकींग पिकअप देम इन द. म्हणजे तुजी सेल्फ इमेज मरे तूं मरे हें आतां कितें आहा तुका, यू नीड टू बी कम्फर्टेबल न्हू फर्स्ट ऑफ ऑल द वे यू लुक एन ऑल. थोडे हांव म्हणटा तुमी इतली ब्युटिफूल, तुमी सारकी इतली हें आहा न्हू, वाय द फक यू यूज फिल्टर्स मॅन. बी प्राऊड ऑफ युअर सेल्फ न्हू. रॉ कितें आहा तें क्लिक कर तें घाल न्हू. तेन्ना तुजी फोटोग्राफी स्कील न्हू ती. नॅचरल कलर सनसेट बी तेन्ना एक आसतले फोटो, सनसेट बी कित्याक करता आतां हे फिल्टर घालून काडटा रे. हांव कितें म्हणपाचें आतां, हांव नॅचरल फोटो काडटा मरे, रे तुजो कॅमेरा बरो ना म्हणटा. अरे तेच म्हणटा तुका बाबा, कंटेंटाची मा बॅन केली, आतां हांगा नंगा नाच चल रहा है. ते म्हणटा आपणा विवो फोन बरो कित्याक आमकां सामको असो स्किन स्मूथ दाखयता. आनी तितून येयले ते स्नॅपचॅट एन आय ओनली एक्टिवेटेड वन्स जस्ट टू सी वॉट इट इज. दॅट स्नॅपचॅट इज अबाउट तूं डेली कितें करता तें लोकांक दाखय. डेली कितें म्हणजे म्हजी लायफ कितें डिस्प्ले चल्ले हांगा. प्रायवसी स्टँडर्ड हें जाल्या न्हू. म्हणजे आतां इवन आफ्टर नॉट मिटींग यू, I can actually have a perception of your lifestyle by following you, by stalking you. And this is bad, right? Because I can be a good stalker as well as I can be a bad stalker, right? ते तुका कळपाक जाय. when you म्हणजे तूं प्रायवसी सेटिंग आपली दवरता
You keep it public because you want more attention. मातशी बॅरी डान्सिंग केली काय माई जिंकले न्हू. सो पब्लीक दवरल्यार मागीर एक्सप्लोर पेजार पावतले एक्सप्लोर पेजेर पावतले, रीच वाडटली. मागीर अकस्मात 15,000 जाले की मागीर प्रायवेट करया. मागीर म्हणटले मागीर आपले कंपनी. आनी सम इवन सम टोल्ड मी लॉंग बॅक आतां खबर ना, पण तेंच्यांनी ते कीप द मेसेज रिक्वेस्ट पेंडींग. कॉम्पिटिशन पळय म्हाजे 500 मेसेजी पेंडींग. आय डोंट रिप्लाय. आय हॅव टायम. कळ्ळें तुका. अर्ले चलता कित्याक कोणाक प्रूव करपाक. आतां इफ आय वॉन्ट टू टॉक टू यू आनी यू इग्नोर मी, ब्लेटंटली यू इग्नोर मी, somewhere down the line karma is gonna come back to you also, no. केन्ना कितें जातलेंच न्हू. तूं काय वयरसून येवना, वयरसून डायरेक्ट वयचो ना. थंय भानगड. सो वील वेक एंड वॉच फॉर द वर्ल्ड टू क्रॅश डावन. आनी मागीर आमी आसुया. केन्ना जातलो इंस्टा बंद? जावचो ना. आतां आमकां जगभराक गायब करचो पडटलो. जगभर गोंयान येयलो जाल्यार गोंयान आहा ते एक बॉटल दिवपाची, बाईक गायब करपाक. तेन्ना रिस्की जाल्यार रे खूब. आतां केन्ना गायब जातलो पळोवया. टॉप 3 थिंग्स रिक्वायर्ड टू सर्वाइव इन दिस एंड टॉप 3 थिंग्स टू बी अ गुड रॅपर. Top 2 things to survive in life, right? First is education, basic education. Second, accessibility to internet to actually learn something on. म्हणजे तुका सगळें पॉसिबल नसता. Third, job wherein you shouldn't work beyond 8 hours so that you can focus on your own self after the session. Because right now job everywhere the employers want to म्हणजे want the employees to be a slave. 8 hours section असत ना, एक्सटेंड जाता. and if you don't do that they tell you to walk away. So 8 वरांचो काम, थोडा stable income every month out of that job, and when you come out of the work उरलेली तुका 16 वरां, 1 hour you sleep, 1 hour you can invest in your betterment, your personal. एकेकाचो कितें तरी पॅशन आसता न्हू. that will make you actually be peaceful and happy. आता हॅपीनेस येता सगळे डिप्रेशन म्हटल्यार मोटिवेशनल स्पिकर्स बी आतां कित्याक वाडटा मेन म्हटल्यार बिकॉज एवरी वन इज फ्रस्ट्रेटेड बाय द लायफ दे बीन गिवन टू न्हू. आतां स्कुलान पळय थंय कॉम्पिटिशन. आतां 5वेचो भुरगो, 5 वर्साचो भुरगो, ताका आतां तर ABCD कळना. अरे गिव हिम टायम. 5 वर्साचो न्हू. आतां 3.5 वर्सां जालीं ताका KG पयलीं नर्सरी घालता. पयलीं अरे ताका कितें आतांच करून रॉकेट सायंटिस्ट करून ताका 10 वर्साचो आसतना. दे आर ब्रिलियंट मायंड्स वीच हॅव डन बीग थिंग्स एट द एज ऑफ 9-10. बट सगळे ते जावं शकना न्हू. ताका बाबा जिणे तो दो, सास लेने तो दो. हांगा ब्रिलियंट आयडियाज कोणा 30 एजार येता, 35 येता. एवरी वन इज युनिक न्हू. गिव देम द टायम टू एटलीस्ट लिव पीसफुली फर्स्ट. अरे भाई सास तो लेट दो. टॉप 3 थिंग्स रिक्वायर्ड टू बी अ गुड रॅपर. Good rapper. First of all, I feel you need to feel the music first. म्हणजे आतां तुका रॅपर्स तूं एक्सप्रेस करपाक बरो पावपाक जाय. Your emotions, the carcass of the emotion should be expressed in such a way that it sounds so beautiful, like a poetry, in the rhythmic way, you know. Secondly, I feel you shouldn't get carried away with the trend. Genre change करून. That is dependent. You shouldn't be focused on only one genre. म्हणजे कोणाक आतां पळयता there will be your favorite, कोण रॅपर आ फेवरेट हें तो थंय हें करता म्हणून आपूण हांगा हें करतलो सेम टू सेम हें ते एक करनाका. तुजी एकूण युनिकनेस सदांच दवर. एंड थर्ड, आय फील बाई जिकलो तूं न्हू तेन्ना ट्राय टू बी हंबल. पळय तूं आतां जिकलेलो आसा, सदांच जिकलेलो उरचो ना. टायम चेंजीस आनी लायफ इज अनप्रेडिक्टेबल. सो तकलेक शिंगालान भोंवनाका. ते शिंगायान कोण म्हटलो ना तुका बुल फायटीक कोण तरी उडयतलो हाडून. थंय आहा भानगड. कीप काम एंड हॅव पाशियस. टॅगलायन ऑफ द थंबनेल कीप काम हॅव पाशियस घालता हांव. ते कॅप्शन घालता व्हायरल मागीर. पाशियसच जाय रे आनी कितें. आनी पाशियस ना म्हणून सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिसान कोण झगडटा पाशियस ना म्हणून. ट्राफिकान कोण बॉब मारता फोन मारता पाशियस ना म्हणून. कित्याक लायफ इज सो केओटीक ना. तुका हांगासून ते पावकूच जाय ना. थंयचें काम उरलां हें काम उरलां हें जालां न्हू सगळ्यांचें. सो ताका लागून तें पाशियस धरूंक जाय. आतां तुका कोणी कितें म्हटलें रोग रेज एट द वर्स कित्याक पाशियस ना. कितें जालां रे तुका सांगता रे तुका हय सारकें येता कितें पाशियस ना न्हू. ताका लागून पाशियस. कीप काम इन पाशियस. The other day when I was working now, some interns were there, and my job profile was to frame the news, breaking news and stuff. No? So I had to be fast before other channels had uploaded.
So my intern was there with me, and they were like news compiles. No, they were galong there, galong there, galong there, galong there. He's like, hey, so this is the secret to life is that. मतलब पाशी आहे काय तुका कीप पेशन्स. सी आता कोण मेलो कितें जालो सगळें येवन यो अशी न्यूज येवन ये कळ्ळें. यू टेक वन बाय वन बिकॉज इफ यू लूज फोकस then the content which you're gonna upload in breaking news can make a big wrong misunderstanding जाऊ शकता नो. That is why you need to stay focused, and for focus you need a calm mind. ते कारण पाशी आहे थंड बाबा जा खबर ब्रेकिंग न्यूज आणि कितें घातलं समतो बोलतो नाही तर जाला रे म्हाका. आय एम टॉकिंग फ्रॉम माय एक्सपिरियन्स. नाका घातलं दिसत एक दोन खाजी ब्रेक ना आता ते माहिती ते परतून ना करूंगा वगैरे ते ना. पूण सद्या सद्या आता पळोवया काय कितें लायफ दुखलता काय दुखला. इन्स्पिरेशन कितें तुजो थोडे म्हणटा आय डोंट हॅव इन्स्पिरेशन तशें इन्स्पिरेशन आसना हें कोण जावंच शकना जाल्यार मे बी द हेल्पलेसनेस आय वेंट थ्रू ऑर आय एम गोईंग थ्रू बट ओनली द लायफ चेंजिंग इवेंट आय फील इन माय होल जर्नी आय फील वॉज द डेथ ऑफ मायकल जॅक्सन आय गेस बिकॉज that time only we completed. I was working for the first time after college. I was working and then this news came up. I used to listen to his song but wasn't aware about this whole discography and all that. Wasn't aware about his story. But then how the world started to give him their tribute. Everyone was like, I'm like, you should live a life like this in your own way. But it shouldn't, when you die, your death should be celebrated, right? एक सेकंड मी RIP घातलं ते 4 दिसांनी खंय रे ते थंय नाका न्हू. सो तेका लागून जगा भोवा की मरोन तरी कोण याद दवरतलो आनी ते अशें याद तशें म्हणना तुका की एडवर्टायज कर आपूण कितें काय दिलें तें दिलें तें कायंडनेस आतां कोणाकूय कितें करत पळय. सम स्ट्रेंजर ऑल्सो इफ यू हेल्प समवेर डावन द लायन ही इज गोना रिमेंबर दॅट. तुका तो फेस बी विसरतलो तरी याद कोण तरी आशिल्लो म्हणून. इट कॅन बी एनीथींग रे एनीथींग. आतां बेटर वॉज कितें करपाक लफ इट विल एक्चुअली यू वेक अप एंड यू गो आउट एंड यू कम बॅक. एक मेमोरेबल थिंग काय आसना तुजी आनी फास्किया काय उलयतलें कितें ते एक. सो पूण अपार्ट फ्रॉम दॅट मेमोरेबल थिंग केन्ना नासता. सो एटलीस्ट मेक कितें तरी कर भितर तेजो तो तुजो एक्शन तुजो एक्ट कितें आहा दॅट बिकम्स अ मेमोरेबल इवेंट ऑफ दॅट डे फॉर दॅट पर्सन न्हू. हय तरी कितें कर. दॅट इज अ कॉम्प्लेक्स थिंग आनी हें कोण तुका सांगपा ना. कित्याक हें सांगल्यार तुका म्हणटलो तो सारको ना रे. सायकोलॉजी टॉक्स विथ अमित डीप फिजिओलॉजी मरे बसपाचो केन्ना मागीर लायफान कशें डिप्रेस बीन जालो जाल्यार अमिता कॉल मारून अरे कितें घेवन बसलो रे. हे येतालें म्हाका दोनाक रातचे फोन पाक मागीर नंबर काडलो मरे इंस्टाग्राम आयलो मागीर बेश्टच नंबर आहलो न्हू. कित्याक कॉल करता अरे कोण ट्राय जालो बिलो आले भाई म्हाका फास्ट फोन केलो भाई कितें 2-3दा आले रे गो. मागीर कोणूय केन्नाय फोन मरे ओके हांव म्हणटा तें ओके शूड बी अवेलेबल पूण हांव तरी तें हितून आसपाक जाय न्हू. तर हांव फ्रस्ट्रेट तुका कांय मारलें हांवें जाल्यार मागीर तूं कसलो मनीस ह्यो. वन पर्सन स्पेसिफिकली कॉल्ड मी एक सम लेट नायट आनी ती एक सॉंगाची लिरिक्स आहली लेट द विंड ब्लो कितें त्या सॉंगाची. तितून तिका एक लिरिक्सान म्हणटा जगान सगळें तुका पयस केल्यार याद दवर हांव तुजो भावा तूंच म्हजो भाव जगान सगळें पयस केलें. सो वन पार्ट इट वॉज गुड रे. एटलीस्ट कितें तरी तुका सांगलें तें कितें तरी करपाक. आय कॅनॉट बी एट द सेम मूड नो ऑल द टायम. आय गो वीथ माय आय डील वीथ माय डिमन्स ऑल द टायम. रायट नाव आय एम पेशंट. आय एम नॉट युजींग एनी स्लँग वर्ड बिकॉज आय एम कंट्रोल एंड आय एम काम. यूज करपाक गरज ना. दिस इज नॉट कितें यूज केल्यार सुद्दां हांव कट करता. ना तुका त्रास कितें कट करता पार्ट पडलें कितले ते घातले गाडी म्हणटलो. पण मोस्टली ऑल ट्रॅक्स कोंकणीन काडटा मरे तो की मिक्स ऑफ कोंकणी आहले केल्ले ते हिंदीनी पयलीं केल्लें तें ते आवट्या म्हाका तेन्ना. मागीर कितें जालें मागीर खबर ना. पॅरेडी सुद्दां मदीं बनूच केली न्हू पळय एज लायफ प्रोग्रेस न्हू. आफ्टर 2016-17 पॅरेडीज पयलीं वायरल बेटी वयताले कितें वी यूज टू गिव अ मॅसेज इन अ ह्युमरिस्टीक वे. मागीर खबर ना हांवूच खंय शेणलो कितें तो मागीर सारके डार्क सॉंग्स खंय येयलो जाले न्हू.
तेन्ना मागीर खंय ना खंय मागीर कमी जालें तो रीच बी मागीर बाकीचे लोकूय मागीर सदांच कोण बेकार उरतना न्हू. About your song Lofde, like it had reached got quite a reach, so कितें expected आशिल्लो की बाय घातला म्हण पया. ना रे ते बिगूच म्हाका दिसता स्क्विशीन धाडलेली म्हाका पयलीं 4-5 म्हयन्या पयलीं एक वॉज स्टील लायींग दे केन्ना करूंक ना काय करूंक ना काय ना. आनी खबर ना केन्ना एकदां बसलो कितें हांव बीक पयलीं पळयल्यार ओके हेजी बीक पेंडींग आहा ती मातशी घेतली कितें बरयल्लें ते बिरकेतलें. दॅट टायम आय मेट जॉय मेकिंग ही वॉज अ सिनेमाटोग्राफर. सो ही टोल्ड मी लायक ओके आपूण तुजो व्हिडियो करता रे आय लायक युअर वर्क एंड स्टफ. एंड वेन आय शो वेन म्हणजे ती आतां म्हाका सॉंग करपाक जालें न्हू आनी जोविनाची बी घातली सो ते केलें मागीर ते लफगे म्हटल्यार ते पयलीं कोरस वेगळो हाडलो मागीर तो कोरस चेंज केलो बी ते. एंड देन हेंच्यांनी कॉन्सेप्ट बी वेगळो केलो पयलीं हे ते व्हिडियो शूट करपाचो बट ही हेड अर्जंट वचपाक पडलो बॉम्बे ताका वचून जालो आनी ही वॉज सपोज टू लीव द नेक्स्ट डे. सो ही वॉज लायक रातचे आयज शूट करया रे खंय. सो तेन्ना रातचे तेणी शूट केलें आनी इट वॉज वन डे फास्ट डबल स्पीकर कितें केल्लो शूट तो. एंड it was received well only because of one reason. Everything was done professionally. The video was good and the song actually the location taking bura kello edit it was really good and that is why it reached out to people. बाकीचे सुद्दां आमचे कॉलेजी आतां लो रिसोर्सीस कमी येना ते तरी मोस्ट मेनी ऑफ द पीपल दे हेल्प आहा. हांव हें म्हणना की पीपल ऑफ वर्ल्ड इज क्रुअल. खूब जाण करता हेल्प तेका लागून रे ते एक बरो केलो प्रोफेशनली व्हिडियो म्हणून इट वॉज लायक रीच. म्हणजे थोडे आतां भायले कोण कोंकणी कळना ते तुका हें करताले बी ते बट या वी डिडंट एक्सपेक्टेड दॅट इवन ते इन गोवा तेंच्यांनी घातलेले तेन्ना मागीर ते आनीक लोक पळोवले. प्रोफेशनल व्हिडिओ सांगलो ते मागीर पूण प्रोडक्शन खूब एक्सपेन्सीव जाता न्ही मागीर व्हिडिओ. अरे हांगा खावपाक ना पयसो च्यायेक ना पयसो खंयच करतलो व्हिडियो आनी हें ते तेका लागून लायक मोबायल घेतलो बिकॉज पाशियेस तेन्ना नासलें मागीर तेन्ना पाशियेस नासलें तेन्ना काय कोंक येयना चल घेतलो काडलो घातलो. देन कितें जातालें खबर देन एज एन आर्टिस्ट मरे म्हाका मागीर थोडे म्हणलें पय रे राव रे 2 म्हयने राव आनी बरो एक कर रे हें म्हाका जालें मन मागीर तें करूंक ना आनी हें करूंक ना उरलें गॅप तशी जाली मागीर ते आसतात न्हू यू कोण तेकाच लागून म्हाका थोड्यांची बरी लायक दिसता. सम एक्चुली बी आर सो फोकस्ड म्हणजे तांकां खबर आसता ते होल स्ट्रॅटेजी वर्क प्लॅन एवरीथींग इज रियली डन वेल. आमी तुका फूल पाखरू खंय हांगा ते गेले खंय मागीर गेले जाता 1-2 म्हयन्यारी पाक कितें घालूंक जाय म्हटल्यार समथींग इज मिसींग दॅट हॅज टू बी लायक डन. 2-3 विकान मागीर बसता आनी अरे ते बरोवपाक चडना रे आतां बरोवपाक अर्दें ते एक बरें आहा बाबा ते बरोवपा म्हटल्यार वेन यू आर इन दॅट कितें करपाक जाय तें तेन्ना रोखडेंच जाता. अदरवायज तेन्ना मायंड सारकें ना जाल्यार तूं फूल डे बस काय येवपा ना बरोवपाचें ते सगळें हय ते आसतात न्हू येता रे पूण ते येता ते घालपा सारकें नासता न्हू तेका लागून. तुवें रॅप केन्ना स्टार्ट केल्लो मायनींग बंद जालें तेन्ना रफली ऑर इट इज रॉंग इन्फो आय डोंट नो. ना आमचे म्हाका दिसता 14 बी केन्ना येयला आसले. तो पयलींच्यान करता न्ही तूं पयलींच्यान हय रे पूण तेन्ना रॅप न्हू बेश्टी गिटारार बेश्टी सॉंगां बी कितें करताले आमी ते रॅप मागीर 14 बी कितें केला तेन्नाच्यान चालू. मायनींग बंद जालें 12 ओके तेन्नाच्यान तेन्नाच न्हू वेन आय गॉट टर्मिनेटेड फ्रॉम वर्क इन ऑल दॅट टायम ओन्ली आय जॉयन द गिटार क्लासीस विथ द मनी आय गॉट एज कम्पेन्सेशन. तेन्ना तितून मागीर ते पयशे सोंपले लायफाचो सगळो पर्पजूच सोंपलो. तेन्ना येयलें फ्रस्ट्रेशन येयलें तेन्ना 4 उतरां घालून ते एकॉस्टीक सॉंग करून यू कॅनॉट एक्सप्रेस दॅट वे. तेका जाय रॅप कित्याक रॅपाक तुका वर्सीस आसता 16 लायन्स एंड स्टफ न्हू एका गाय मार तेका गाय मेलोडीन कितें सांगतलो जाल्यार मेलोडीन तूं फ्रस्ट्रेशन काडला म्हणल्यार जालें. तेका लागून तेन्ना जालें 59 कितें चालू केल्लें मरे 59 म्हटल्यार तेन्ना 1-2 केली सॉंगां ती गेली गाय म्हणजे सिंगल की आनी कोणा वांगडा ना गायो तेन्ना गायो एका गायो सोडूंक ना तेन्ना सेन्सर इतलो स्ट्रॉंग नाशिल्लो युट्यूबार घालना तेन्ना फेसबुकार आनी वॉट्सॅपारूय पावल्ले सांगा ते ना तेन्ना फ्रस्ट्रेशन लेवल वॉज दॅट हाय रे बिकॉज एज अ मायनींग ऑफिसर we don't fall under any union and stuff. We don't have an association, nothing.
all this union and all got benefited because they together they got united no, and they demanded the companies to compensate them, to pay them and all that stuff. Work were done to us. हांचं येयलो काम 5 झाली वचपा करा हांवें भाई फाल्यांच्यान येवं नाका 4 वर्सां 5 वर्सां काम करून गेले फडण्यान. सो द फ्रस्ट्रेशन लेवल वचून ना आद रे सगळ्याक तेच चल्लां, सगळ्याक एक्स्टॉर्शन चल्लां. ऑपरेशन इज एवरी वे एंड इट इज ऑल अबाउट लेवल्स. आतां क्लार्का तो पिवनाक म्हणटले ऑपरे म्हणजे एज ट्रीट हिम लायक अ ह्युमन फर्स्ट न्हू. ते ऑफिसा भायर तूं आनी तो सगळे सेम आहा पूण ऑफिसान पावलो की ए बाई सुपिरियरिटी हे मनशान पयलींच्यान एज अ पार्ट ऑफ सिविलायझेशन इवॉल्व जाल्यात तशी ती. अदरवायज सगळे इक्वल म्हटलेले जाल्यार अंबानी अदानी कसो जाता आहलो. आनी ते देन दे आर कॉल्ड सेल्फ मेक बिलियनेर्स एंड ऑल म्हणटात मी थोडे दे बिल्ड एन इमेज वेरीन यू फील नाचले ना आपूण एक दीस तो जातलो हें जातलें. देर हे आसा पळय परसेप्शन की रॅपर्स बीन आसा पळय दोज आर लायक ड्रगिस्ट अल्कोहोलिस्ट. हाऊ इट इज ट्रू लायक फर्स्ट ऑफ ऑल परसेप्शन हे लोकांची आहा पळय ते लोकांचें आयकपाचें ना रे. But coming to the point, some rappers are there who talk about booze, partying and all that stuff. And maybe the lyrics is inspired from their personal life. You never know. So partially it is true, but it cannot be a general statement. General statement. एक एकल्याची lifestyle न्हू. But as far as I know, I will say somewhere on the maximum जगशे आहा रे. But it is their way of maybe easing out the pain of dealing with their demons maybe, no? So, their life, their choice, रे. You guys are not helping them. You shouldn't be. आम्ही या नो. अशें रे. बट कितें एक प्रोजेक्शन कहें जाता रे ती. आतां एक सुफी सिंगर आहा तेजी इमेजूच तशी बिल्डअप जाल्ली आसता. कळ्ळें. आतां रॉक सिंगर आहा तेंचे पयलीं रॉक एंड रोल बी कळ्ळें आसलें क्लासिक्स पयलीं. मागीर परतून आतां अरिजीत सिंग बी पळय. इफ अरिजीत सिंग कम्स टुमोरो स्मोकिंग अ सिगरेट एंड गिव्स यू एन इंटरव्यू हिज रेप्युटेशन वील गो डावन रायट. आनी रॅपरांचे होल फावंडेशन इज लेग ऑन गँगस्टर रॅप. तो पळय दाखो हें करचो ना जाल्यार करतलो तरी कितें. म्हाका कोण बेश्टे उलोवपाक पयलीं भियाताले न्हू. भियाताले म्हटल्यार इवन टू से हाय एंड ऑल बिकॉज दे मायट फील लायक मे बी आय एम नॉट इन माय सेंसेस. बिकॉज हेंका कितें खबर आहा साला रात को नींद नहीं आता इसलिए आंखें लाल रहती थी लेकिन इन्होंने सोचा कि साला उड़ रहा है इसलिए लाल है आंखें. सस्ते नशे करके सस्ते नशे. सो असो कितें आहा. And that is the same, coming back to the same thing, never you judge a book by its cover, but we judge everything by the first look, no, first impression, last impression, that no. That लागून so गन बसपाय ना. सो टू कन्क्लूड एक आसा की पयशेकार खूब विचारता रे की रिच पर्सन कॅन बिकम अ गुड रॅपर. Rich person can become a rapper, singer, drama, musician, कितें म्हणटा book writer. कोण तुका कितें जाय. एवरीथींग कम्स वीथ मनी ओन्ली न्हू. पळय स्किल्स टॅलंट बी न्हू. पळय तुका फाटले कोणी तो आमचो लिल किड आमचो तो GECचो तो स्टुडंट तो तेगे एक सॉंग काडलेलें वॉट इज आर्ट म्हणून. बेसिकली म्युजीक इज बिजनेस नाव डेज and it is all based on the marketing projection. It's skill tuka kini auto-tune. The technology is this so level. If right now the things which are said right now can be actually channel सगळे हे करून म्हाका बाय उजो करतलो आवाजान बी येते. and for that what you need money. आणि मागीर एक प्रोडक्शन तुजी व्हिडिओ प्रोडक्शन एक व्हिडिओ इफ यू विलिंग टू स्पेंड 5 lakhs तो व्हिडिओ असो जातलो की लोक बेटा हा करून पळयतले आनी शेअरूय करतले. कित्याक लास्टाक पयसो इनवॉल्व आहा आनी तितलो बॅकिंगूय तुजे रिचूय वाडटली न्हू. कित्याक तूं मार्केटींग करतलो न्हू. ते बदले 1 लाख व्यू पावला. तशें आहाय आसतले थोडे रॅपर म्हाकाय खबर ना. गांवाचे वाटे करप ना कित्याक सगळेच म्हणटा आपलोच मोठो ताका लागून चड वाटे करप ना. पूण आहा रे. आनी इट इज मॅन्डेटरी थिंग आय फील. बिकॉज पळय इफ यू गो टू सी एक व्हिडिओ काडपाक तुकाय खबर आसतलें पयसो इतलो जाय. आनी वेन द होल थिंग इज सो कॉम्प्लेक्स द न्यूज फीड. आनी पयलीं काय आहलें इंडिपेंडंट थिंग वॉज दे. नाव मोर देन द यूट्यूब व्हिडिओज एंड सॉंग्स रिल्स आर ट्रेंडींग एंड द शॉर्ट्स आर ट्रेंडींग. सो म्हाका सांग तूं आतां 3 मिनटाचें सॉंग करपाक इन्वेस्ट कितें करतलो काय वग्गी साडी घालून घरान हय बेश्टे इम्प्रोवायज करून बाय ते तितले फेम घेतलो जाल्यार वॉट इज द डिफरन्स.
तेका लागून ते यूट्यूब आनी टिकटॉक तेन्ना वर्सीस गेम जाता ते वॉज द फ्रस्ट्रेशन मे बी न्हू बिकॉज थोडे बेट हॅलो फोन करून हें करून बाय वयर पावले आनी हांगा कोण 3-4 वर्सां शिकले आनी ते कितें करून ते थंय येता अशें पैशाकार रियल म्युझिक कम्स फ्रॉम द स्ट्रगल. आय थिंक इट मेक्स यू अ बेटर पर्सन आय फील. आतां तुका डायरेक्ट तुका हांगासून पयशे दिले कोणेन वयर पावयलो यू डोंट नो द व्हॅल्यू ऑफ दॅट पोजिशन. वेन यू कम फ्रॉम द ग्रासरूट लेवल न्हू अंटील अनलेस यू बिकम यू टर्न अप लायक दॅम ओनली. दॅट इज वाय आय सेड नो हंबलनेस इज द मेन एसेट. बी हंबल ऑल द टायम. हांगासून तूं थंय पा बट यू वील व्हॅल्यू दॅट पोजिशन बिकॉज यू हॅव सीन द डार्कस्ट डेज इन युअर लायफ यू आर एप्रिशिएटिंग युअर लायफ कळ्ळें तुका. आनी यू मेक श्युअर तूं आतां कोणाक पळयता दे यू सी युअर सेल्फ 5 years पयलीं आनी यू ट्रायन टू हेल्प न्हू. दॅट इज वॉट लायफ इज ऑल अबाउट रायट. येस. अरे यू कॅन गिव मनी अँड गेट व्हेरीफायड ऑल्सो. पळय तेंचे क्रायटेरिया कितें आहा पळय तुजी इतली न्यूज आर्टिकल जाय इतली एंगेजमेंट जाय आनी तुका खंय म्हणजे आतां तुजे कोण पॅरेडी अकावंट करून बी कितें हें करीत न्हू आर्टिकल इतले करपाक तेंचे PR आसता न्हू. आतां हांव आमी मिडियांतलो 5 आर्टिकल तुका जाय मरे 5 आर्टिकल तुवें बेश्टे स्टोरी कवर स्टोरी घातली ऑन दॅट रेफरन्स ते मागीर सबमीट केले मागीर परतून हें केलें वेरिफिकेशन मेळना तुका इजिली. तेंच तुका सांगता कितें एवरी वे मरे खंय ना खंय एक हें धरना हांव मातसो वयर तूं मातसो वयर हांव मातसो वयर तो अमित सावंत तो इंडियन आयकल फर्स्ट रनर तेका फॉलोवर्स 8,000 इंस्टाग्रामार. ही इज व्हेरीफायड. युट्यूबरा फॉलोवर्स तेजे म्हाका दिसता युट्यूबर 12,000 सुमार सबस्क्रायबर्स आहा. आतां म्हाका सांग रियल टॅलंट लायक हिम हू वॉज एडोर्ड लायक अ गॉड दॅट टायम इन 5 कांयच ना रे कित्याक हें सगळें जंग भरला ना रे हांगा. ताणें डान्स करूं ना रिलाचेर डान्स करपा जाय रीच जाय जाल्यार आमचे पावना जाता तेच करपा पडटा. या सो दॅट वॉज प्रिटी मच विथ दीस एपिसोड. होप यू एन्जॉयड लिसनिंग. वी हॅड Amit Naik aka Waking Grunt. It is so nice of him to share the screen finally on 3XP. Any closing note कितें सांगपाक जाय फ्रस्ट्रेशन? Many people have asked me in the interview in magazine and all that stuff, even on the newspapers. गोंयचो रॅप सीन कितें चल्ला तो सांग मरे. For your kind information, there is no such thing as the Goan rap scene. इन गोवा आमच्या माणकोली हांगा शिकलो कोंक जाल्यार थंय आयकोंक येता इतले माणकोले पूण हें एवरी वे द ग्रुपिजम इज गोईंग ऑन. आनी हें म्हणटा आपलोच मोठो सो मोठे जायात मोठो करात आनी सो बेजिकली हांव म्हणटा कितें उजो करात कितें करता ते बरें करात आनी जिखोन येयात. आनी लास्ट मॅसेज म्हटल्यार एज अ रॅपर मातशी सेल्फ वर्थ दवरात. कोण फुकट सोरो दिता जेवण दिता म्हूण वचोन तेंची स्टेज गाजोवं नाकात आनी आपलो मातसो स्टँडर्ड दवरात. कित्याक स्टेज मेळप ही एक डेस्परेट सिच्युएशन न्हू. वेल्विंग युअर ओन टॅलंट इज द मेन थिंग यू शूड नो अबाउट. ओके थँक यू सर. यस चलो इधर से काट देते से.